परमेश्वराची जय. सर्वेस्पर देव हा अद्भुत आणि पवित्र आत्मा हांव आयज वकांडा आणि आर्गादिगा आणि देवास्ता. आयची शिकवणीची विषय जावन आसा गाडेपणाची परिणाम, consequences of witchcrafting. सुरवातेक आमी एक मागणी करूया. सर्वेस्परा देवा बाबा, आयज हांव तुका मागता की हे आयकुप्या लोकांची कान, दोळे, मन आनी काळजां उगड आनी तुजे उदराचे स्वर भितर सरमते. कसली फुडीपण आसा ते भायर काड. कसली कुड्डे देव आसा ते भायर काड आनी तुजो मोग तांच्या काळजान घाल. हांव मागता सर्वेस्परा देवा की म्हजे तोंडान तुजे उतरांचे स्वर भायर सरप आनी कांयच उतरां भायर सरपाची ना म्हूण. हांव हे मागणें करता जेजूच्या नांवान. गाडेपण म्हटल्यार कितें? हे गोंयान आनी जायत्या जाग्यान गाडेपण चलता. जायते लोक गाडयांगेर वयता आपल्याची कामां करपाक. जायते लोक गाडेपण करता रोकडीच जॉबाक मेळपाक. एक लोक आपल्याच्या धर्मान रावता पूण सायड गाडेपण करता. सायडीन मुर्तीक वयता, मुर्ती कडेन वयता. सायडीन बाबा कडेन वयता गाडेपण करपाक. बायबल कितें म्हणटा हे सगळ्याचेर? पवित्र पुस्तक कितें सांगता गाडेपण करपाचे लोकांचेर कितें जाता तें? आयची शिकवणी गाडेपणाची परिणाम म्हटल्यार आमी पळयतले की गाडेपण करून आमच्या जिवितान कितें जाता. गाडेपण म्हटल्यार कितें पयलीं सांगया. गाडेपण म्हटल्यार विचक्राफ्टिंग म्हटल्यार सर्वेस्पर देव, बाप, पूत आनी पवित्र सोडून दुसरे रोचणेचेर देव करूंक. दुसरे रोचणेचेर देव करूंक आनी तांचे मुखार नमस्कार करपाक, तांचे मुखार आर्गां करपाक, तांकां भोगतीक दिवपाक, तांचे कडेन करार करूंक, तांचे कडेन बलिदान करूंक आनी तेंकडे भेटवणी दिवपाक. हे सगळें गाडेपण म्हणटा म्हटल्यार विचक्राफ्टिंग. आता एक लोक तुम्ही देखले आसतले पेपरान या ऑनलाइन पासून एक लोक गाडेपणाची बिझनेस चलयता. ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट येता या पेपरान एडवर्टाइजमेंट येता 10 दिसांनी दुश्मन से छुटकारा. ओके, सो हे सगळे कितें म्हणटा देव? हे पातक आसा हे करूंक जाता जाल्यार सर्वेस्पराची जोडटी येता या सर्वेस्पराची बेसाव येता गाडेपण करून. कित्याक एक तुम्ही म्हणटली की गाडेपण करता जाल्यार तेन्नाच रोकडीच जबाब मेळटा आनी जाय तें मेळटा आनी जाय त्या टायमानूय मेळटा. जर तर आमी देवाक सोडून मुर्तीक या रोचणेची कितें वस्तू लायक फातरां या झाडां या जनावरां या नखेत्राक या सुर्याक या चुंदरीक हे सगळे भक्ती दिल जाल्यार तितून देवचार येता आनी देवचार तितूंतल्यान तुजे जिवितान न्हय तुजे फुडले पिळगेन येता, फुडले वंशावळान येता. कित्याक आमी सर्वेस्पर देव सोडून दुसरे एका देव करता. पहिले स्क्रिप्चरान वचुया सुटकाचे पुस्तक 19:20 वर्स 1 ते 5.
The book of Exodus, chapter 20, verse 1 to 5. Or you can just read 5, verse 5. 20. You shall not bow down to them, nor serve them, for I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers on the children to the third and fourth generation of those who hate me. सुटकाचे पुस्तक 20 वर्स 1 ते 4 आणि 5 वाजतले. मूर्ती घोडू नाकात, वो मळबाय, वो सगला पृथ्वीचेर, वो पृथ्वे पोंदल्या उदकांनी आसा त्या कसल्याच वस्तूच्यो मूर्ती करूं नाका. आणि तांचे मुखार शास्त्रांगी पडून तांकां बोसू नाका. कित्याक हांव सोडवेचो प्रेम आशेचो देव आणि म्हजो द्वेष करतल्या सोडवणी बापायच्या गुन्यांवाक फावोरी भुरग्यांक नातवांक आनी पडवांक कास लायता. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यांक माग नासतली काकूट दाखयता. आता हे 10 उपदेशांत पयलो उपदेश, फर्स्ट कमांडमेंट in the 10 commandments. आणि हांगाच न्हय पूण जायते फावटी पवित्र पुस्तकान देव आमकां शिटकावणी दिता. पवित्र पुस्तक आमकां शिटकावणी दिता. नव्या करारांनी जायते फावटी पवित्र पुस्तक आमकां शिटकावणी दिता की गाडेपणांसून पयस रावप, मूर्ती पुजासान पयस रावप. कित्याक हे पापूक आसा ते आमकांच लागना, पूण आमकां आमच्या फुडल्या 3 पिळगेक लागता. भुरग्यांक, नातवांक आनी पडवांक. तो इतले वायट आसा हे पातक की तेका लागून पवित्र पुस्तक आमकां परतून जायते फावटी शिटकावणी दिता की गाडेपणांतल्यान पयस राव. गाडेपण केल्यार तुजी जीण आनी तुजी फुडली वंशावळ देंवचाराक उक्ती जाता आनी देवाचो जोडटी आपूण हाडटा तूं. तरी पूण एक लोक आपल्या धर्मान जस्ट नांवाक रावता. एक लोक जेजू क्रिस्ती नांवाक मानता आनी मागणें करपाक गाडयांगेर वयता. तांकां रोखडीच जाय तेन्ना जबाब जाय तेन्ना बाबा कडेन एक करार करून घेता, कवनंट. नाटल्यार दुस्मानाक मारूंक जाय तेन्ना बाबा कडेन वचून गाडयांगेर वयता, गाडेपण करता. एक इतले लेवलाचेर आसा की तांचे ओन बिझनेस पासून चालू आसा गाडेपणाची विचक्राफ्ट. आनी मागीर तांची फॅमिली इतले कॉस्ट येता, इतली समस्या येता की तांचे सोसूंक जायना ती तेसली गोश्ट. एक लोक पासून बिलिव्हरांमध्ये कितें करता, जेजूक जस्ट स्वर्गारांत वचपाक मानता, जस्ट टू रीच हेवन. पूण तांची भक्ती आसा, तांची काळीज आसा, तेंवूय आसा, तुमची देवा कडेन आसा. सर्वेस्पर देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो सोडून पूण त्या देवा फाटल्यान देवान रोचणे फाटल्यान वयता आनी तांची भक्ती करता. तांचे मुखार आर्गां दिता, तांचे मुखार देवस्पण करता, तांचे मुखार करार करता, तांचे मुखार गायन करता. पूण बिलिव्हराचे चर्चान येतना कांयच ना. असली सगळी लोकांचेर हांव सांगूंक सोदतां, हे अगर तुमचे कानाक पडोंक दिवन, तुजे काळजाक आनी मनाक पडोंक दिवन. कित्याक हे व्हडली पातक देवा मुखार. हे पातक आसा ती
तुम्ही कोळीत रावल्यार जिवीत आणि बदलना जाल्यार जिवीत बदलना जाल्यार तुम्ही डायरेक्ट इन्फेर्नान वयतले डायरेक्ट इन्फेर्नान पुढलो स्क्रिप्चर दुसरी शमूत उकरा होरेश्वर was not Exoda, the book of Deuteronomy chapter 18 verse 9 to 14. When you come into the land which the Lord your God is giving you shall not learn to follow the abominations of those nations. There shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter pass through the fire, or one who practices witchcraft, or a soothsayer, or one who interprets omens, or a sorcerer, or one who conjures spells, or a medium, or a spiritist, or one who calls not living. For all these things are an abomination to the Lord, and because of these abominations, the Lord your God drives them out from before you. You shall be blameless before the Lord your God, for these nations which you will dispossess listen to the soothsayers and diviners. But as for you, the Lord your God has not appointed such for you. दुसरी शमूत was not Exoda. So तुमका भितरल्या देशांत तुम्ही पावलोस त्या लोकांचे उपदेशी चांगली रीती पाळू नका तुमच्या भुरग्यांक उज्यान वेदीचेर भेटोवची ना आज्ञाशी वा प्रसाद लावून वचू नका जर तुमच्या मेल्ल्यांक आपोवची न्ही असले करतल्यांक सर्वेच कंटाळटा आणि ह्याच खातीर तुम्ही फुडें सरतात तितलीच त्या कर्जांक तुमचो भायर पडटलो पूण तुम्ही सगळेचपणाक सदांच विश्वासी राव आणि एक स्क्रिप्चर वाचूया दुसरी समूह 4 वर्स 15 ते 19 I'll read. सिमोन डोंगरार उज्या टावन सर्वेस कोण तुमचे कोणे उडयला तेन्ना तुम्ही ताचे रूप पळोवंक ना तुमच्याच बऱ्याक त्या पासून बोडच्या निबान तुमकारां मूर्ती रूप करून घेवं नाकात दादल्या जावं बायलेचे मन जाती जावं पाखऱ्याचे सोलाचे जावं नुस्त्याचे जे अंतराळान तुम्ही पळयता सूर्य चंद्र आणि नखेत्रां हांची पुजा सेवा करूं नाका सो हेच कर्जांक सर्वेस्परान त्या वस्तूची पुजा करूंक दिली हांगा आनी एक उतर आमकां शिटकावणी दिता की सर्वेस्परान कांयच रूप दाखयना आपल्याली तेका लागून आमी स्वताचीच रूप करून देव म्हूण मानूंक जायना नखेत्रान या चंद्री एक लोक हांव आयकता एक मनीस तो आपल्याचो भुरग्यांक घालता ताचो स्टार बरोवता ही स्टार इज नॉट गुड तरी पूण तो गाड्यांगेर वयता कितें करता तो गाड्यांगेर वचून आपल्याच्या भुरग्यांचेर आनी फुडल्या पिळगेचेर देवाचो जोडपी आपण म्हणटा आनी तांचेर मागीर भुरग्यांक घालता तो ताचो स्टार बरोवता असली लोकांक हांव मागता देवाक तुमची कान आनी काळी उगडटली म्हण आनी देवाच्या भिरान तुमची काळजा भितर वचून जिवीत बदलची म्हूण जेजूसान म्हणटा आतां
चिंतोली गाडेपण इतले बेगीन कित्याक जॉबाक मेळटा इतले फास्ट आनी जायते भशेन जॉबाक मेळटा कित्याक देवान उद्गती पुस्तकान तुमी वाचल्यार देवान एडम आनी इवाक घोषली तेन्ना तांकां हे संवसाराचेर हे पृथ्वीचेर कारभारी केली स्टीवर्ड्स हे संवसाराचेर आनी हे पृथ्वीचेर राजवट करप आनी देवान आमकां मनशाक आत्मो आनी कूड दिली फ्लॅश बॉडी सोल स्पिरीट आनी बॉडी आनी देवसराक कूड ना म्हूण तो हे संवसारांतल्यान भायर उरलो मागीर देवसरान कितें केलें देवसरान एडम आनी इवाक पाटकान करून दिली आनी एडम आनी ईव पाटकान पडली तेन्ना तांकां देवसराक परवानगी मेळ्ळी भितर सरपाक मनशाच्या जिवितान भितर सरपाक तेका लागून गाडयांगेर वयता तेन्ना रोखडी जबाब कित्याक मेळटा कित्याक देवचार मनशाची परवानगी जाय परमिशन तांच्या जिवितान भितर सरपाक कित्याक देवान आमी कारभारी केला हे संवसाराचेर तेका लागून रोखडीच जबाब मेळटा जायते भशेन जबाब मेळटा एक पाटी कोर्ट केस कितें आसा जाल्यार एक पाटी गाडयांगेर वयता लोक आपल्याच्या बाटांतल्यान ऑटोमॅटीक भायर सरना एक लोक गाडयांगेर वयता तांकां भायर काडपाक केसली दुस्मान वयल्यान सोडटी जाय जाल्यार गाडयांगेर वयता ते सगळें मेळटा कित्याक देवचाराक तांकां ती देवचाराक एक उक्ती देर दिता भितर सरपाक तांचे जिवितान सो आतां आमी गाडेपणाची परिणाम पळोवया कितें जाताले केसली लोकांची पयलो परिणाम आसा तो इंग्लिशेन अनटायमली डेथ म्हटल्यार देवान थारायलोले मरणाचो वेळाचो पयलीं मरण जाता अनटायमली डेथ एक लोकांक तुमी वळखता आसतली एक फॅमिली सगळी लोक ल्हान म्हळ्यार 40 आसतना 30 आसतना मरण जाता ह्या सगळी दादले मरण जाता एक फॅमिली एक एग्जाम्पल चेक करूया 1 साम्युएल 19 हांव वाचता 1 साम्युएल 19 एक वर्स वाचता मागीर तुमकां फुल वाचपाक जाता कळपाक वर्स 12 एलिशा दुश्ट मनीस जावन आसले तांकां सर्वेस्पराची परवान नासली न्हय म्हूण करचे विशीं आपल्या कायद्याची वड मागीर 17 वाचूया सर्वेस्पराचे नोकरे मुखार एलिशा दुदाचे पातळ वेळ आसले कित्याक सर्वेस्पराक भेटोवया बलिदानाक ते किकोन करताले मागीर 22 वाचूया एली आतां बरोच म्हातारो जाल्लो आपले पूर्ण इस्रायेलकारां विशीं कशें वागता ते आनी सर्वेस्पराच्या प्रभू मुखार काम करतल्या बायलां लागीं कुडीचो बोध घेतात म्हूण ताणें आयकलोलें 31 वाचूया 1 साम्युएल 19 असले दीस येतात तेन्ना तुमच्या कुटुंबांतल्या आनी घरांतल्या सगळ्या तरणाट्यांचो हांव जीव काडटलों म्हणटच तुज्या कुटुंबान एकलोय म्हातारो जावचो जीव वचो ना आनी लास्ट 34 वर्स तुझे दोनूय पत्नी आनी फिलियस एकाच दिसा मरतले आनी ही तुका एक पुना जातली
हे फुल मागीर वाचपाक जाता तुमच्यांनी कळपाक ते कित्याक लागून तांचे देवाचे शिरा केली. एलीचे फूल होफनी आनी फिनियस एकूच दिसान मरतले म्हूण देवान उदक दिलें सांगिला वरवीं आनी हे कित्याक जालें आनी होफनी आनी फिनियसूच न्हय एलीच्या फुलाच्या पिळकेचेर एलीच्या वर्सावळान कोणेय हांगा म्हणटा असले दीस येतात तेन्ना तुमच्या कुटुंबातल्या आनी घरांतल्या सगळ्या तरणाट्याचो हांव जीव म्हणटच ह्या इत्यादीचेर सगळीं मनशां मरण काबार जातली. एक पासून जाणटे इत्यादीचेर पावपाची ना. म्हाताऱ्या जावसर जीव उरचो ना. आता तुम्ही देखला आसतली एक सांगली इतले कश्ट येता की ती सोडूंक जायना पूण तांकां कितें दिसता ते तांचे नशीब म्हणून तांचे नशीब कांयच ना ते तांची भुरगां म्हणल्यार तांचे वंशावळान कोणेय चड घालपण केल्ली आसता म्हूण तांकां ते शिरा भोगूंक पडटा. एक मनशाची एक एज एक्झॅक्ट एजचेर एक मनीस मरता. हांव एक फॅमिली उलयता एक मनशाची एक डेटीचेर मरता म्हटल्यार एक एजीचेर 42 एग्जाम्पल 42 इयर्साचेर पावले तेजे मरण येता. ह्या सगळीं चेडवां मरता ह्या सगळीं चेडे मरता. यंग इदादीचेर मरता ते जाणटे इदादीचेर कोण पावना. फर्स्ट पॉइंट आसलेली मरणाचे वेळा पयलीं मरण येवपाक. देवान थारायले ते एक दीस आसता मरणाचो दीस आमी सगळीं मरपाची आसा एक ना एक दीस पूण तेजे दीस पयलीं आमी अकस्मात म्हणल्यार कांयच दुयेंस नासतना कांयच निदान एक पाटी निदान मरता लोक इन द स्लीप पीपल डाय एक जस्ट सफर करून मरता कांयच दुयेंस नासतना. हे कितें अनटायमली डेथ हे गाडेपणाची परिणाम आमी आतांच हे कोणी पुस्तकान पळयला. एलीचे फुडले पिळगेक देवाचो शिराक लागला कित्याक ताजे खूब होफनी आनी फिनियस मोठी पुजा करताली सारकी भेटवणी दिताली दिनासली आनी पोजवण करताली इमॉरॅलिटी. दुसरी पॉइंट आसा ती गाडेपणाची परिणाम लोकांच्या जिवितान कितें जाता गाडेपण करून तांचे वंशावळान फुडले पिळगेक कितें जाता. मुलापण स्लेवरी उरफाटीपण बॅकवर्डनेस आनी सोशल जायनाची पोजिशन अनबेरेबल सफरिंग. स्तोत्रांचे पुस्तक वचया 7:8 verse 58 to 63 हांव वाचतां. स्तोत्रांचे पुस्तक 58 78 verse 58 to 63 दोंगराचेर कुड्ड्या देवाक बसून ताणें ताचो राग पिळविलो आनी मूर्त्यो करून ताका तिडकायलो. हे सगळे आयकना फुडें देवाचो राग पेटलो. इस्रायलाक ताणें साफ सोडून मनशा मदें रावून जे ताणें रावून गेले ते शाळेचें देवस्थान ताणें सोडून दिलें. आपले पयलींचें स्थान ताणें बुरापणाक संपवून सोडलें. आपले मोहिमेचे विचार दुस्मानाच्या हातान पडूंक दिले. आपलेच फौजेक तलवारी मोडून वळचिली. आपणे वेचून काडल्यांचेर इतलो ताजो राग. उज्यान तांच्या तरणाट्याक भिरासले तांच्या चलयांक ना जाले लग्न मांडे.
ही स्क्रिप्चर तो आमकां दाखयता जेन्ना लोक देवाक सोडून हांगा म्हणटा दोंगराचेर कुट्या देवाक भोवती करता कुट्या देवा मुखार भेटवणी दिता तांचे कडेन कोणाक करता वेगवेगळी जबाब मेळटा तांचे फुडारा पिळगेक इतले पोस्ट येता तांचे हांगा म्हणटा उज्यान तांच्या कर्नाटाक गिरासले तांच्या चोडयांक ना जाले लग्ना मांडले इंग्लिशान वाचल्यार तुमकां कळटलें काजरां पासून प्रॉब्लम्स पोस्ट येता दिसली लोकांक कांय जायनासतना कांय प्रॉब्लम नासतना जोडून सुसेग ना जालें तांची पोस्ट इतली आसा की सोडूंक जायना मागीर तांचे फॅमिलीन भुरगे कितें करता भुरगे फाल्स रस्त्यार पावता आनी फाल्स रस्त्यार वचपाक पडटा कित्याक तांचे घरान सुसेग ना तांचे घरान एक दीस मोग ना कित्याक तांचे घरान देव सोडून दुसरे कुड्या देवाक भोवती करता दुयेंस पासून जाता एसटी लोकांच्या जिवितान अजापाची दुयेंसां कांयच ट्रिटमेंट नासलेली दुयेंसां खंयची डॉक्टराक वचून तांकां पेकोवणी मेळना बेगीन हे सगळे गाडेपणाची परिणाम आतां तुमी म्हणटली हे आमकां लागना आमचे फॅमिली बरी आसली कांयच कोणाकूच वायट केला कांयच ना आमकां कित्याक करपाक जाय जर्मनाच्या पुस्तकांत वचूया ओलिस्कर 22 वर्स 29 ते 30 द बुक ऑफ जेरेमाया चॅप्टर 22 वर्स 29 to 30 एक सांगता तुमकां एक पृथ्वी सर्वेस्पराचे उतर आयक सर्वेस्पर अशें म्हणटा त्या मनशाक भुरगे बाळ नासलोलो मन लेकात ताच्या जिविताक येस मेळूंक ना कित्याक ताचे सोबतींतलो कोणूच दाविदाच्या शिवासनार बसूंक पावचो ना वो जुदाच्या प्रांतान नव्यान राज चलोवचो ना हे आमकां हे स्क्रिप्चर आमकां एक मनीस पळोवया म्हण ताचे जिविताचेर आनी ताचे फुडल्या पिळगेचेर सर्वेस्पराचे उतर लागता ताका आनी 29 वर्सान तुमी पळयता जाल्यार पृथ्वी म्हणल्यार अर्थ गोवाळ जाता The earth is witness to the curse of the Lord upon Korea. आणि त्याच्या फुडल्या पिळगेक सो जर तुम्ही कांयच केलना जाल्यार तुज्या पिळगेन कोण एक पासून मनीस गाडेपण केल्ली आसा जाल्यार 10 पिळगां पयलीं 4 पिळगां पयलीं या तुम्ही जॉईंट फॅमिलीन राशी बाटान रावतात आनी 8 पासून मनीस गाडेपण करता ते तुमकां मातशे तरी परिणाम येतली मातशे तरी इफेक्ट येतली ताका लागून जॉईंट राशी बाटान रावता ते लोकांक किंवा अनबिलिव्हर फॅमिली मॉडल रावलेल्या लोकांक देव सांगता भायर सरांक कित्याक हे गाडेपणांतल्यान सुटका दिवपाक गाडेपणांतल्यान सुटका दिवपाक आतां आमी चॅक करतली देव आमकां कितें सांगता एसली परिणामांतल्यान भायर सर लूक पुस्तकांत वचूया लुकाचे सुवर्तमान 10 verse 19 which we just read in English. Luke chapter 10 verse 19. Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Luke raised the verse 19. कोऱ्यात सोड आणि विंशू आणि दुस्मानाची सोबी पोगली पायां तोडा वस्तू हांवें तुमकां अधिकार दिला काय एक तुमकां वाईट जावची ना. Once again, just read it in English. Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. हांगा जेजू आमकां सांगता पयलो सद्या हे स्क्रिप्चरान आमकां कळटा की दुस्मानाकूय शक्ती आसा म्हणून. The enemy has power. पूण तितलेच परस जायते शक्ती देव आमकां दिता. दुस्मानाच्या शक्ती परस जायते शक्ती देव आमकां दिता हे सगळे मारून उडोवपाक. हे सगळे नाश करपाक. दुस्मानाक नाश करपाक जेन्ना आमी क्रिस्ती जाता तेन्ना देव आमकां शक्ती दिता. सो आता तुम्ही देवाचें नाव जेजूचें नाव घेवन दुसरे कुठल्या देवा फाटल्यान धांव नाका. रोखडी जबाब मेळटा म्हणून. कित्याक हांगा हे उतर आमकां सांगता की कोऱ्यात सोड आणि विंशू आणि दुस्मानाची सगळी पोगली पायां तोडा वस्तू हांवें तुमकां अधिकार दिला. ऑलरेडी आमकां अधिकार आसा. ऑलरेडी आमकां पयलींच क्रिस्ती जाता तेन्ना आमकां ते पयले भितर सरपाक जाय. मागणे आनी उपास करून. मागणे आनी उपास करून ती आमची भितरल्यान शक्ती आसा ती भायर काडपाक जाय. हे सगळे घालेपणाची परिणाम नाश करपाक. आता तुम्ही कोण क्रिस्ती लोक आसा ते कोण तुमची माय पाय दुसरी जगान आसतली. फर्स्ट जनरेशन बिलीवर्स म्हटल्यार तुमची माय पाय दुसरी देवाक आर्गां दिताली. तांकां जायते झूज करूंक पडटा नवो जल्म घेता तेन्ना. जायते कश्ट काडूंक पडटा पयलींच. कित्याक तांचे पयलींचे लोक आसा ते आदले लोक आसा ते दुसरी देवाक आर्गां दिताली, गाडेपण करताली, मूर्ती पुजा करताली आनी तांचे परिणाम ते मागीर भोगूंक पडटा. तेका लागून देव एक एक पाटी नवो जल्म जाता तेन्नाच आमकां मागण्यांनी आनी उपास करपाक लायता. जायते लोकांक तुमी आपल्या शोन जिवितान नोटीस केल्ले आसतले. कित्याक पयलींच मेबी 40 दीस या 21 दीस कंटिन्यू दिसाक दीस कंटिन्यू मागणे आनी उपास करूंक पडटा. कित्याक आमचे बुन्याद जे आसा म्हणल्यार आमचे फाउंडेशन आसा पयलीं लोकांक घाडेपण केन्ना ती इफेक्ट जाता म्हणल्यार परिणाम येता आमच्या जिवितान. आमच्या जिवितान जेन्ना आमी क्रिस्ती जाता तेन्ना जल्म जाता नवो जल्म जाता तेन्ना बावटीज जाता तेन्ना ते पयलींचे देवचारा कडेन करार केल्ली आसा ते मोडूंक पडटा. देवचारा कडेन कसली भेटवणी दिल्ली आसा ती ते मोडूंक पडटा. तेका लागून पयलींच नवो जल्म जाता तेन्ना एक बायबल प्रिचिंग करता ते पयलींच सोबीन येवपूच जाय. कित्याक थिंगा तुमकां सुटका मेळटली. नवो जावन घरानूच रावल्यान आनी बायबल वाचना या मागणे आनी उपास करना जाल्यार तुमची जिवीत कश्टान मोडटली. कित्याक ती पयलींची बुन्याद आसा ती अजून मोडलेली ना. आनी बुन्याद मोडपाक आनी नवे बुन्याद जावपाक जायतो टायम लागता. आता हे आमकां हांव तुमकां जबाब दिता ती घाडेपणाची परिणामांतल्यान कितकोन सुटका मेळपाक जाता ते पयलीं सद्याक नवे जल्म जावपाक जाय. यू हॅव टू बिकम बॉर्न अगेन. बेश्टे जेजूचें नांव घेवन
दुसऱ्या देवा मुखार दोन्ही 50-50 करूंक जायना. झाडा मुखार भेटवणी दिवपाक जायना, मूर्ती पूजा करूंक जायना, बाबा कडेन गाडयांगेर वचपाक जायना. फकत जेजू, ओन्ली जीजस, तोच खरो देव. तो स्वीकार करून मागीर एक बायबला बिलिव्हराच्या चर्चान दोन एकटी आयताराक वचपाक जाय. एकूच दीस येयली आनी मागीर दुसरे दिसा आनी गेली जाल्यार थिंगा फास्ट भोंवपाक मेळटा, थिंगा पावल्यार मेळटा. तें करूं ना. एकूच फोगेर सगळे येवन दोन एकटी आयताराक ते उतर घे. प्रिचींग जाता ते तुजे काळजान आनी तुजे मना भितर उतर घे. देवाचे भिरान तुजे काळजा भितर वचून जिवीत बदलपाक जाय. दुसरे आसा ती मागणे आनी उपास करपाची. प्रेयर एंड फास्टिंग. आता मागणे म्हणल्यार कसली मागणे? झुजाचे मागणे, वॉरफेअर प्रेयर्स. जायते मिनिस्ट्री आता ऑनलाईन पासून या गोंयान पासून आसा ते झुजाचे मागणे करता. एक्झाम्पल बायबलान किंग डेव्हिड करतालो झुजाची मागणे, कित्याक तो झूज करून वयतालो म्हणून. आमकां पासून आमची झूज आसा ती स्पिरिच्युअल वॉरफेअर. सो आमकां पासून आम्ही नवो जन्म घेता तेन्ना मागणे आनी झुजाचे मागणे आनी उपास आमचे जिविताचे मेन भाग आसपाक जाय. पयलीं तुमी मिनिस्ट्रीनान वयता जाल्यार, तुमी म्हणयार कोण वयता जाल्यार तुमच्या जिवितान सगळ्यान एक या दोन फाटी असली झुजाचे मागणे आनी उपास करूंकूच जाय, नाल्यार तुमची जिवीत फुडें वचपाक ना. देवाचो खोशी आसा तुमी सारकी भाशेन करपाची पावपाची ना. आनी लास्ट आसा ते बायबल वाचपाची डेली सदांच. कित्याक बायबल म्हणल्यार सत. द वर्ड इज ट्रूथ. आनी हे उतर सोडून आनी कांयच सत ना. हे सगळे फुटींगपण. आनी हे फुटींगपण आयकोन आमची कान आनी आमची दोळे आनी आमची काळजां देवाच्या बरेपणाक बंद जाल्यात. Our hearts and eyes are closed to the goodness of God. कित्याक आमच्या जिवितान घाडेपणाची बुन्याद आसा. आमच्या जिवितान मूर्ती पुजाची बुन्याद आसा. ताका लागून आमी हे पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना आमची मन आनी काळी साफ जाता, क्लियर जाता. आनी मागीर आमची सपोज तुमी 2 वर्सां, 3 वर्सां, 10 वर्सां, 15 वर्सां, 20 वर्सां वाचत रावल्यार कितें जाता तुमकांच कळटलें. ती उतर आनी भितर अशी पावता. इट हिट्स डीपर. देवाचें उतर भितर पावता. आमची समजणी वाडटा देवाच्या उतराची. आनी मागीर आमकां कळटा की देवूच देव म्हणून. आनी हे बायबलाचो देव सोडून आनी कोणूच देव ना. निमाणे मागणे करता. सर्वेस्पराधना बाबा, हांव तुका आयज हे दिसाक हांव दिवसता. तुज्या शिकवणेक हांव दिवसता. तुज्या आयकुप्या लोकांक हांव मागता की तांचे दोळे, तांचे कान उगड. तुजी भिरांत तांचे काळजान वचूंक दी. तांचे मन आनी जिवीत बदलचें म्हूण. तांचे कुड्डे देव, तांचे घाडेपण, तांचे सगळे देवचार सोडून तुकाच आर्गां दिली म्हूण हांव मागता जेजूच्या नांवान. तांच्या काळजान सर्वेस्परा देवा तुजी बरी आत्मा तुजी शक्ती धाडीत राव आनी फुलोवंक दी. हांव हे मागणे करता जेजूच्या नांवान.